कितें जालें गाय? बांदली रे राबवाक वयर. हय. हय. शेतान. बांदली शेतान, हय. ते खाल्ली तिका. मागीर कोणें पयली ती? दुसऱ्या चेड्यान पयली सोडून, मागीर सांजेचो बांदूंक हाडटा न्हू. हय. ते पळयलें ताका, पळय जाल्यार आडये आहा. ही आहली ती? हय, ते पळय. मागीर आतां ताका वखद बीन? वखद दोतोराक हाडलेले, 3 फाटी हाडलो. मगरी खूब जाल्यात न्ही आतां. कोण जाणा म्हाज्या बा, आतां हें उठपा आला न्हू, तो व्हडलो केलो वा. हय. हय. आलिया उसकय हांगासर एक चरण गाय शेतान घातलेली आनी त्या गायक त्यो शेतान जे नालो आहा त्या नाल्यान क्रोकडायल आसा, मगरी. ती मगरी येयली आनी ते गायेचेर हल्लो केलो आनी गायक तेणे पांय तिचो उजवो आहा पळय त्या पांयांक तेणे घांस मारलो आनी ती गाय पडली आनी आडवी पडलेली. ती उठले म्हणसर त्यो गायचो जो ओनर आसा तो शाबी मडकयकार आनी तेजो भाव, तेंच्यांनी पयली गाय पयली आनी गाय आडवी पडलेली आसा आनी ती हें येता तळमळटा म्हणून येवन पळयत जाल्यार मगरीन तिका हल्लो केल्लो आसलो. मागीर तेंच्यांनी धडपड करून मगरीक त्यो गुणे बिणे मारून ती करून घेवन धांवडायली. सद्या गायचें ट्रिटमेंट चालू आहा. कित्याक ती गायी बी निकतीच वियान घेवन धाकटे पाडे आहा, तेतून आतां सद्या तिचें ट्रिटमेंट चालू आसा. प्रुडंटा खातीर कुस्केच्यान सरू शिरडकर वांगडा हांव श्याम फडते.